परमेश्वरा वागाना शेकांशे प्रितुमी वय देवाचो गीतां गाया परमेश्वराच्या माना गीतां गायोन गोळा वरकरात नांव देवाचें नवें गीत रचून गायात परमेश्वरा वागाना शेकांशे प्रितुमी वय देवाचो गीतां गाया. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. जेजू तुमकां कृपा दिवं. मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगल्यांक आयची मिसाचे भेटीन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता रोजा मिनीन रॉड्रिगीस आनी जेरोनिमो थियोफिलो फेर्नांडीस हांच्या आत्म्या पासत. आनी दुसरें तेसा आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या आरामिका the Costa हिच्या आत्म्या पासत. देवान तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया. आमची क्रिज्माची भुरगीं आपली तयारी करतात निमणे दीस, ही तयारी तांची बरी भाशेन जावंक आनीक आमकां जबाबदार तरणाटीं आमचे फिरगोजेक फावो जावंक तांचे पासत मागुया. मारिया आनी जॉन पेरेरा आयज आपलो लग्नाचो दीस मनयतात. देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयज सायबिणीची भेट ह्या गोराब्यांनी जाता. इग्रेजा Joana Fernandes, Gina Rui Costa, Dabolim Salvador Lucas, Alto Dabolim Maria D'Souza, Regina Mundi, Maria S D'Costa. ह्या गोराब्यांचेर सायबीण मांयचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया. आयज बावर्त्याची दिवली पेटयता आल्तू चिखाली, पी चिनबोसल आनी फामील, दाबोली पियेदाद गामा आनी फामील. देवान ह्या गोराब्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घालून तांकां आमच्या भावार्थाची साक्षीदारां करूंक मागुया. तशेंच आयच्या दिसाक मागुया आमच्या आख्ख्या गोंयांत वेगवेगळ्या सुवातांचेर लोक आपलो गांव सांबाळूंक भायर सरलेले आसात. भोव करून जे मेगा प्रोजेक्ट्स वेगवेगळे सुवातेर येतात आनी तातूंतल्यान ह्या मेगा प्रोजेक्ट्सांक लागून जें निसणटण जावपाचें आसा तांच्या गांवचें, तांच्या पर्यावरणाचें, त्या पासत लोक भायर सरलेलो आसा. तांचे पासत मागुया तांकां सगल्यांक जैत फावो कर म्हूण. तशेंच मागुया आमच्या सरकारा पासत फावो तितलें गिन्यान आमच्या सरकाराचेर, सरकार चलयतल्यांचे तकलेन घालूंक देवा लागीं खेरीत भाशेन तांचे पासत उजवाड मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. प्रिच्या भाव भयणीनो, देवान सगल्यांक आमकां आपयल्यात आनी देण्यांनी भरल्यात. आमी ताच्या उल्याक जाप दिवन ताचेशी येवची वो ना तें आमचेर दवरलेलें आसा. ताणें आमकां दवरल्यात ती देणी आमी घेवची वो वगडावची हें आमचेर दवरलेलें आसा. जायते फावटी देवाच्या ह्या आपोवण्याक आमी पाठ केल्या. जायते फावटी ही देणी देव आमकां दिवपाक सोदता ती आमी ओगडायल्यान. असल्या सगल्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सुरपविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत मागीर सदांच सांबाळ मरे सगळ्या देवतांक भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवूं. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या काकलुत्सारा बापा, तुज्या आदारान मात तुका फावो ते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बसायलोलें सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आदडून पडना जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. आमेन. बाग्योन पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. तो देवाच्या स्वयंबाचो, तरी ताणें ही देवाची गोट आशेवन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशां सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्याहून अदीक तो कालतो जालो. मोरो पुऱ्यान आनी कुर्सार मोरो पुऱ्यान कालतो. देखुनूच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. हे पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातळांत आसलेल्या सगल्यांनी देवा जेजूच्या नांवांक दिवी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगले रचनेन परगटचें. देवाचें उतरें. आमचो जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतले. परतून म्हणया, व्हडले सोबेन सर्वेस्पराक तुजी स्तुती आमी करतले. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्या मुखार म्हज्यो आंगोण्यो पालतलो. गरिबांक दादोशी जाय सोर खावंक जेवंक मेळटलें. सर्वेस्पराक सोदतात तीं ताका वाखाणटलीं. तांची काळजां शांतीन जिवंक सदांकाल. जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतले. सगली प्रितूम शेकान शेक सर्वेस्पराचो उगडास करूं ताचेशी परतून येतली. सगलीं राष्ट्रां मेलून ताका पांयां पडटलीं, कित्याक सर्वेस्पर राजवट चलयता. राष्ट्रांचेर पदवी चलोवपी एकलोच तो. ताका पांयां पडटले संवसारांतले सगले व्हड व्हड मनीस. जबाब. व्हडले सुबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतले. आनी म्हजो आत्मो ताचे खातीर जियेतलो. म्हजीं भुरगीं बालां ताची चाकरी करतलीं. फुडल्या पिडकांक सर्वेस्पराची खबर पडगोडटली. अजून जल्मा येवंक ना नासलेले परजेक ताचें बरेपण अशीं गाजयतलीं. हें सगलें केलां सर्वेस्परान. जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतले. उद्गार. कश्टनला तुमी कश्टनला तुमी बार व्हरतल्यानू तुमी म्हजेशी येयात सगलीं. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दितां. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. बाराबोर जेवणाक बसलेल्यांतल्या कोण एकल्यान जेजूक म्हळें, देवाच्या राज्यान जेवणाक बसत तो सुभागी. पूण ताणें ताका सांगलें, कोण एकल्या मनशान एक व्हडलें रात जेवण केलें आनी जायत्या लोकांक आपयलो. येयात, सगळें तयार जालां अशें आपयलोल्यांक वचून सांगूंक जेवणाचो वगत जातोच ताणें आपल्या चाकराक धाडलो, पूण सगळेच एक सारके निभां दिवंक लागले. एकल्यान म्हळें, हांवें बाट विकतें घेतलां, तें म्हाका वचून पळोवंक जाय, देखून म्हाका बोगोस म्हूण उपकार मागता. दुसऱ्यान म्हळें, हांवें पाड्याचीं 5 जोतां विकतीं घेतल्यात, तीं तपासूंक वेता, देखून म्हजें वायट धरिनाका म्हूण उपकार मागता. तिसऱ्यान म्हळें, हांव लग्न जालां म्हणटच म्हाका येवंक जायना. हें सगळें चाकरान परत येवन आपल्या दोनयांक कळीत केलें. तेन्ना जीव पिंडळून घरकारान आपल्या चाकराक सांगलें, नगराच्या वाटा तिट्यांनी वेगीं वच आनी गरिबांक, पांगळ्यांक, कुड्ड्यांक आनी थोट्यांक हांगा घेवन ये. मागीर चाकरान म्हणलें, दोनया, तुवें कोर म्हणलें तें केलें, तरी आसतना आनीकूय सुवात आसा. आनी दोनयान चाकराक सांगलें, रस्त्यांनी आनी ओडपांनी वच आनी म्हजें घर भरता तशें लोकांक भितर येवंक बळ कर. आपयलेल्या भितरलो एकलो तरी म्हजें जेवण चाकूंक पावचो ना म्हूण हांव तुमकां सांगता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. एक्सक्यूज मी हें उतर केन्ना उजार केलां तुमी? एक्सक्यूज मी. आनी भोव करून हें एक्सक्यूज मी जाता जेन्ना आमी कोणाकूय उतर दिल्लें आसा आनी तें उतर आमच्यान पाडूंक जायना. आनी हें उतर भोव करून कसल्याय तांच्या कडेन फुंगसावांक वचपाचें वो तांकां सांगात दिवपाचें वो तांचे बरोबर खंय तरी वचपाचें, एक्सक्यूज मी. बाबडी न्हू, आयचीं वाचपां आमचे मुखार असलें एक असली एक परिस्थिती दवरता. जेजू एका फारिजेवागेर जेवणाक गेल्लो, आमी कालच्या दिसाक आयकलां. आनी जेवणाक गेलो तेन्ना जेजून तांकां हीं उतरां सांगलेलीं, तूं जेवण करताय तेन्ना सगळे व्हडले व्हडले मनीस आसा तांकां आपय नाका, कित्याक ते तुमगेर येतले वो ते तुका परतून आपयतले आनी मागीर बादाबाद करतले. तूं आपयता तेन्ना असल्यांक आपय जांच्यांनी तुजो उपकार फारीक करूंक जायना, कुड्ड्यांक, पांगड्यांक, थोंट्यांक, असल्यांक सगल्यांक आपय आनी तुजी मुजुरी तुका मेळटली. हीं उतरां जेजून सांगलेलीं. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी ताचोच भाग आयकता. जेन्ना जेजून हें सांगलें, जेवणाक बसलेल्यांतल्या एकल्यान म्हणलें, देवाच्या राजान जी कोण जेवणाक बसतात कितलीं सुभागी. आयज आमी सगळे ह्या फारिजेवागेर येयल्यात जेवपाक, पूण जरी तर आमकां देवाच्या राजान हे भाशेन जेवपाक बसूंक मेळत जाल्यार कितले सुभागी. भाव भयणीनो, देवान हें सुभागीपण कोणाक दिलां काय? दुबाव वेरेत सगल्यांक हें सुभागीपण दवरलेलें आसा, कित्याक देवाच्या जेवणाचो वसरो भोव व्हड, तातूंत जायत्यो सुवातो आसात. ह्या पासत फकत थोड्या जाणांक न्हू पूण सगल्यांक आपयलेले आसात. आनी आपयलेले आसा तेन्ना ही मजुरी दवरल्या आनी जे कोण जेवणाक येतात हें आपोवणें घेवन तांकां इनामांय दवरल्यात. जाल्यार आयज जेजूची ओपार सांगता ती असल्यांची, आपयल्ले आसात, देणीं दवरलेलीं आसात, पूण तीं घेवंक येवंक पावूंक ना आनी ती येयना जावपाक आपली निभां दिली. असल्यांची गोत आमची जाता काय असली गोत जायते फावटी? भाव भयणीनो, आमकां जायते फावटी असलें आमंत्रण आसा, न्हूच फकत जेवणाक येवपाचें पूण घडये जबाबदारी घेवपाचें. जायते फावटी आमी ह्या वावरान मिसळ जावन देवाच्या बरेपणाक रावपाचें, म्हणजे देव तुका मजुरी दितलो, ही मजुरी घेवपाक रावपाची असली परिस्थिती आमचेर जायते फावटी येता. आनी कितें करता काय आमी? जरी तर आमी आमचो वेळ काडून येता आनीक जें कितें आमी करता म्हूण भासायलां तें करता जाल्यार आमी खरेंच सुभागी. तें सर्गीच्या राजान जेवणाक बसलेल्या सारकें जालें. पूण जरी तर आमची निभां दिवन आमी कुशीन सरता जाल्यार आमी आयकता हो घरकार जाणें पयल्ली सगल्यांक, तो चाळवलो, जीव पिंडळून, हें उतर कोंकणींतल्यान उजार केलां, जीव पिंडळून ताणें आपल्या चाकराक सांगलें चल वच आनी जे कोण बेस्ते आसात रस्त्यांचेर तिट्यांचेर वळख नासलोले तांकां घेवन ये. कित्याक हे जे आपयलोले आसात तांकां फावना जालें. भाव भयणीनो, तांचें आपोवणें जें आसा जेवणाक वचपाचें सदांच दोन आपोवणीं आसतालीं. एक पयलीं सांगूंक धाडटाले जेवण आसतलें तुवें येवपाक जाय, आनी सगळे जे कोण येतले ते जे भाशेन आमी आतां कार्ड्स धाडटा जायते पावटी RSVP येतलो जाल्यार सांग, कोण कोण येतलो त्या प्रमाणे तितलें जेवण करताले. आनी सगळें रांदून जाल्या उपरांत फोन ना, मॅसेज नासली तेन्ना चाकोर परतून वचून सांगतालो चल तयार जालें येयात जेवणाक. जाल्यार हो चाकोर जेन्ना गेल्लो सगळें तयार जाल्या उपरांत जांगेर तो गेल्लो तांकां पयलीं आपोवणें दिल्लें, पूण निमण्या वखदार जेवण तयार जाल्या उपरांत जेवपाक येवपाच्या वेळार तांणी एक एकल्यान आपापली निबां दिली. भाव भयणीनो, आमी आमच्या जिवितांत जरी तर निबां दिता जाल्यार जायतें बरेंपण आमकांय चुकतलें, we will lose. पूण आमी देवाच्या आपोवण्याक कान दिवन मुखार सरता आनी देवाच्या जेवणाक आमकां बसूंक मेळटा जाल्यार आमी खरेंच सुभागी. ह्या पासत आमचे एक्सक्युजीस, आमची निबां जाता ते भाशेन कुशीन दवरून आमी पवित्र सभेच्या वावरान, पवित्र सभेच्या जेवणान आनी एकामेकाच्या सांगाताक जें बरेंपण आमी करूंक जाय त्या वावरान आमी मिसळ जावंक आनी एकठांय जावंक आनी हे भाशेन देवाची देणी घेवंक हे भेटेंत आमकां कृपा मागुया. गायन घेऊया C1 page number 28 C1. आमचे दोनातू पारून सर्वेस्पराक भेटुया, आमचे दोळे उबारून देवा फावर पळोवया, आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया, ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग ओंपुया. दुनिया तुज्याच बऱ्यापणान आतां उण्या सोऱ्यादानान तुज्या उदार साकली रोखडी जाता आमकां जिवीत दिवपी खाणां पिणां. आमचे दोनातू उबारून सर्वेस्पराक भेटुया, आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया, आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया, ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग ओंपुया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. खनवाळ्या बापा, ही जेजूच्या कुडी रोगताची निर्मळ भेटवणी तुजे मुखार चडूं, तिका लागून तुजे सुबां काकलुतीचो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारान सासनाच्या देवा, सर्व काळयान सर्व थांय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलभार तुजी थोर महिमा वाखाणटात, तांचे सांगाता आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलभाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय, उंच सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची झर, तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन शेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुट परगटुया, तुज्या खुर्सांनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या बाबा भयणांचीय काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जालोल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन धर्मदुतां, बाग्योन जुजे वाज आनी बाग्योन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. देवाच्या राज्यान जेवणाक बसतात ती सुभागी. आमी आयज देवाच्या जेवणान वांटो घेता देखून आमी सुभागी. तर हें सुभागीपण आमी सदांच आमच्या जिवितान सांबाळूंक आमकां फावो कर म्हूण मागुया. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बाबा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिसां तशी आमची आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कांड्यान पडूंक दिवं नाका, वायटांतल्यान तूं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशन अतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे सेवे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे सेवे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे सेवे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता. सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता आनी आकीच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. म्हज्या जेवणाक येयात, बापूय खोशी बसात, म्हज्या कुडी रक्तान खोशी धादोस जायात. जेजू जिवीत तुजें, जावी जिवीत आमचें. जेजू जिवीत तुजें, जावी जिवीत आमचें. उंडो म्हणून वाटा, जिवान भरून वचात, तुमीच उंडो जायात, दुसऱ्यांक जिवान भरात. उंडो म्हणून वाटा, जिवान भरून वचात, तुमीच उंडो जायात, दुसऱ्यांक जिवान भरात. जेजू जिवीत तुजें, जावं दी जिवीत आमचें. जेजू जिवीत तुजें, जावं दी जिवीत आमचें. म्हजे कुडी वांगडा तुमची किळां दियात, म्हज्या रक्ता वांगडा तुमचें पिवंक दियात. म्हजे कुडी वांगडा तुमची किळां दियात, म्हज्या रक्ता वांगडा तुमचें पिवंक दियात. जेजू जिवीत तुजें, जावं दी जिवीत आमचें. जेजू जिवीत तुजें, जावं दी जिवीत आमचें. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, सूर पदवीधार आनी दयाळ बापा, तुजें देवीक बळ आमच्या जिवितान अदीक अदीक परजळ अशें कर. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या जेवणान तुवें आमकां परतून जिवान आनी घटायेन भरल्याय. तातूंत बासायल्लें सर्गीचें सूख जोडूंक ह्याच जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. उत्सवीक वर्साक मागणे. सर्वेस्परा देवा आमच्या मोगाळ बापा, काळा काळी तूं मनशांक आपयताय, आकारताय आनी पाठयताय. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या आपोवण्या आनी मिसांवां पासत आमी तुका दिनवासता. तुज्या पुताच्या कुर्साचेर नदर थिरावन ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिस्योनारी उर्बेन शुभ वर्तमानाचो तो दिरादीक परगटणार जालो. ताच्या रेलिकेची दबाजीक दाखोवणी तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जातना पवित्र कुर्साच्या बळान आमच्या एकचार थिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशदीक मनान तुवें दिल्लें मिसांव सहभागीपणान फुडें व्हरूंक आमचीं पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तीन संवसाराक भरवसो दितली शुभ वर्तमानाची उर्बेवन परगटणारा आमकां कर. आमेन. गायन घेवया F8 page number 89. F8. देवाचे सोन कोरेस्ताचे